वेलकम टू गोवा न्यूज. नाव फ्रेंड्स, आयज आसा आमी लोअर जेटी हेडलायन सडा आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकता. आमदार आसा, बाकीचे इंजिनियर्स आसा, PWD, WRD, खुबशे ऑफिशियल्सूय आसा. हांगा एक मोठो प्रॉब्लम जाल्लो आसा दॅट देयर इज अ लँडस्लायड. आनी जेन्ना लँडस्लायड जाले हे एरियाचे जे उदकाचे पायप आसलेले जे वॉर्ड नंबर 2 आनी अदर एरियाज वयली टाकी भरताली तो मेन पायपलायन मोडून पडलेलो आसा. तशेंच हे वाठारान एक 8-10 घरां आसा हे फाटल्यान तेंचेय उदकाचो पायपलायन तोय मोडलेलो आसा. प्लस देर इज इमिडिएट थ्रेट फॉर दीस रोड वीच लीड्स टू दीज हाउसेस हेर, रेजिडेंट्स हेर. म्हणून आयज एक इन्स्पेक्शन केल्लेले आमदारांनी अलॉंग विथ दी मिनिस्टर अलॉंग विथ दी ऑफिशियल्स. आनी हो इन्स्पेक्शनाचो कितें निकाल जाला ते आमी आतांच विचारया. सो वी हॅव दी MLA एंड अदर ऑफिशियल्स हेर. पळयात तेंचे मनान कितें आसा, कित्याक हो रिस्क कंटिन्यू उरतलो बेगीनचे बेगीन. हांगा एक रिटेनिंग वॉलाची मागणी आसा. संकल्प बाब, आयज इन्स्पेक्शन आसलेलें, मेन कारण कितें आसलेलो? आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत भरपूर पावस पडपाक लागलेलो आसा आनी गेल्या आयतारच्यान आनी सडनली कितें जालें, पावस पडल्या कारणान ही जी एरिया आसा, आमी आतां सद्या हर्बर जेटी, लोअर जेटी म्हणटा पळय थंयसर आसा. आमच्या फाटल्यान पळयतलो जाल्यार आमचे खापरेश्वराचें देवूळ आसा, तें मेन स्थान जे वयर आमी पळयता पळय खापरेश्वर, बट हे आमचे मेन खापरेश्वराचो मेन ओरिजिनल स्थान हो. आनी हांगा आमची सगळीं घरां आसा, फॅमिलीज रावता. तुमकां दिसता आयज पावस, आयतार दीस जो पावस पडलो तेज्या वन्स मंडे ही टोटल लँडस्लायड जाली, ही सगळी माती व्हांवन गेली. आनी मेन कितें आसा, हांगा पायपलायन जी आसा पळय, मेन PWD जी पायपलायन आसा ती व्हांवून गेली वांगडा. आनी ती सकयल तुका दिसता आसतली पडल्या पळय ती रोडी, तेज्या वांगडा रोडी गेलो व्हांवून. सो हांगा जाल्ल्या कारणान ही टोटल उदक भायर फ्लो जावपाक लागलें, बस्ट जालो पायप आनी उदक भायर वयपाक लागलें. तेज्या लागून सगळ्यांची डिस्कनेक्ट करचें पडलें आनी लोकांक आख्खे सड्यार जावं, बोगद्यार जावं, जेटीर जावं सगळे कडेन उदक ना जालें 2 दीस. म्हळ्यार ते ट्युजडे, मंडे आनी ट्युजडे. सो आयच्यान आनी हांव खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे PWDचे, जे हिसपान तेंच्यांनी फुडाकार घेवन इमिजिएटली ऑन प्रायोरिटी हें काम ऑलमोस्ट कंप्लीट केल्लेलें आसा. आनी आयच्या दिसा भितर सगळ्यांक उदकूय रिलीज केल्लेलें आसा. सो जो त्रास लोकांक जाल्लो उदकाक लागून, कित्याक इट इज अ डिजास्टर, हे कोण तूं आडोवंक शकना, कोणें मुद्दाम केल्लें ना, कांय ना. हे आमचो सगळेच कडेन चालू आसा. बट देवाच्या कृपेन, देवाचो, आमच्या खापरेश्वराचो, लक्ष्मीनारायणचो, आमच्या आशिर्वादान मुरमाड गोवाचेर अजून पर्यंत व्हडलो दुर्घटना तशी कांय जावना. देवा कडेन मागता ते तशें कितें जावपाक दिवनाका म्हणून, कित्याक हे नेचराच्या फुड्यान कोणाचेर चलना. सो नेचराक लागून हें जाल्लेलें आसा. बट इमिजिएटली आमचे आयज इन्स्पेक्शन हांवें मुद्दाम दवरलें आनी तेज्या लागून आमचो मुद्दाम मामलेदार, जो आमचो मुरगांवचो मेन मामलेदार, तो येयलो मुद्दाम. तेज्या वांगडा आमचे PWDचे रोड्साचे लोक येयले, कित्याक रोड्स गेला म्हणून. तेज्या बरोबर आमचे वॉटर डिपार्टमेंटाचे PWDचे ते येयले, WRDचे सगळे EG सगळे जाणां हांगा येवन हे ऑन प्रायोरिटी. आनी मामलेदारान ऑन प्रायोरिटी हे बाय फ्रायडे तो कलेक्टरा कडेनसून एप्रुवल घेवपाचो तो प्रयत्न करतलो आनी हो फूल रिटेनिंग हॉल बांदून, कित्याक नाजाल्यार हो रस्तो आसा पळय, हो रस्तो टोटल व्हांवून वयतलो. हो रस्तो आसा, कित्याक वयरसूनय उदक येता, आमी पळयता तें, आनी होवूय रस्तो व्हांवून वयपाची हे आसा, पॉसिबिलिटी आसा. सो ते ना जावचें म्हणून हेज्या लागून हें इन्स्पेक्शन घेतलां ऑन प्रायोरिटी. PWD म्हाका दिसता आमचो मामलेदार एक करतलो. आनी परत एकदां हांव आमचे PWD, WRD खऱ्या मनानसून थँक्स म्हणटा, स्पेशली PWD वॉटर्स डिपार्टमेंट, जे हिसपान तेंच्यांनी ऑन प्रायोरिटी आनी बरें काम करून घेतलें तेंचे. तेका लागून हांव तेंचे JE जावं, AE जावं, सगळे जे वांगडी आसा तेंकां सगळ्यांक खरेंच थँक्यू म्हणटा, कितें एक बरें काम केल्लेलें आसा. हांगा एक झरी आसा आयकलां, तेजेय कितें रिस्टोरेशन बीन? ही झर आमची एक ओल्ड झर आसा ती, आनी ब्युटिफूल झर आसा. म्हाका दिसता तेजे रिस्टोरेशनाचें ऑलरेडी काम आमी स्टार्ट केल्लें आसा. गेल्या वर्सा आमी येवन इन्स्पेक्शन केलेलें, टोटल इन्स्पेक्शन जाल्लेलें आसा. आर्किटेक्टा कडेन आमी प्लॅन दिलो आसा. इट इज अ झर स्प्रींग प्रिजर्व करतले, तेज्या वांगडा तेका ब्युटिफिकेशन, कित्याक लोकांक येवन हांगा बसपाक टायमपास, कित्याक पयलीं लोक खूब येताले हांगा न्हांवपाक येते. सो तो सगळो कचरो जाला, चिखल जाल्या कारणान लोक आतां एवॉयड केला. तेज्या लागून वीथ ब्युटिफिकेशन हो जर थोड्या दिसा भितर, एक 3 ते 6 म्हयन्या भितर म्हाका दिसता हेजें काम स्टार्ट जावपाचें आसा. ऑलरेडी इन फायनल प्रोसेस आसा आनी हांव एक 6 म्हयन्या भितर हें काम स्टार्ट करून घेतलो झरीचें. सर, हो जो एरिया आसा कंपाउंड, ते म्हाका दिसता MPTचोच तेंकता, सारको लागीं आसा. आनी कितें इश्यूज आसा हे लोकांचे हांगा? 100% लोकांचे इश्यू आसा. MPTचे कितें जालां, MPT आख्खो मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी, तसो आख्खो गोंय म्हटल्यार MPT म्हणटा आपली प्रॉपर्टी, हो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. आतां हे लोक हांगा
30 45 इयर्स बिफोर लिबरेशन गोवा लिबरेट जावचेचे तेन्नाची घरां हांगा आसा ह्या भागात. तेन्ना हे येवन हांगा सेटल जालेले एमपीडीन तेंचे आजे पणजे काम करताले त्या टायमार ते लोक हांगा रावता आनी तांकां हे एमपीडी नोटिसीस धाडपाक लागले. प्रत्येक वर्सा तांकां सतयता. ते कोर्टान केस चल्ला. कोर्टान हे लोक जिखले सुद्दां जाल्यार ते अपिलाक वयता वयर. म्हळ्यार हेंचे कडेन ती कॅपेसिटी ना. परत हायकोर्टान जिखले ते सुप्रीम कोर्टान वयता. हे लोक खंयसून वयतले. सो अशी परिस्थिती हे लोकांनी हे एमपीडीन हे लोकांची करून घेतली. तर ती खूब वायट गजाल. हे लास्ट टायम हांवें एसेंब्लीनूय मांडलेलें आसा. आय विल ब्रिंग इट टू द नोटीस ऑफ द चीफ मिनिस्टर. कितें अशें लोकांक सोदता पण तेंची ही तुका घरां पळय 50 स्क्वेअर मिटराची घरां आनी केन्नाची घरां आतांची घरां चड तांकां कितें बाबा एक रिपेरींग करतलो असो जाल्यार रिपेरींग करपाक लागले रे रोखडे तेंचे लोक येता आनी तांकां स्टॉप करता एमपीडीचे. म्हळ्यार इतलो तांकां हे आसा दादागिरी तेंची आनी लोकांक खूब सतयता. सो आतां हांव हेंचे कडेन उलयतालो आमच्या रेजिडेंट्सां कडेन जाल्यार तेवूय म्हाका तेच सांगपाक लागले सर आमच्या घरांक लागून मातशे इशू हे घे म्हणून आतां घेतले तुम्ही 100%. संकल्प बाप सिन्स वी स्पोक अबाउट एमपीटी काल एक प्रेस कॉन्फरन्स जाल्लो ते पोर्ट युजर इन सपोर्ट ऑफ यू दे सेड दॅट यू आर बीन टार्गेटेड बिकॉज यू आर सपोर्टिंग द पोर्ट युजर्स अशे बातमी भायर सरलेले आसा. खरें कितें तें नवीन बाब हो इशू आसा तो बरो व्हडलो इशू आसा. 1 आनी 2 मिनटान जावपाना सांगून. सो हांव तुका प्रॉमीस करता ऑन दीस इशू एक सेपरेट हांव प्रेस कॉन्फरन्स घेता. यू विल बी एड्रेसिंग येस आनी प्रेस कॉन्फरन्स करून तुका सगळे हांव डिटेलान तुका सांगता. कितें तरी व्हडलो आसतलो आसा 100% आसा. कित्याक पळय आमी आयज लोकांक लागून वावरता. आयज जे पर्यंत हांवें काम करता कितें आसा म्हाका लोकांचो आनी आमच्या लोकल लोकांचो इंट्रस्ट आमकां गोंयकारांचो म्हाज्या मुरगांवच्या लोकांचो म्हाका इंट्रस्ट आसा. बाकीचे कोण कितें म्हणटा तें म्हाका पडलेलें ना. आय एम लिस्ट बॉदर्ड अबाउट वॉट पीपल से कितें येता तें ना. म्हाजो स्टँड आसतलो आमच्या लोकल लोकांक लागून मुरगांवच्या लोकांक लागून आनी गोंयच्या लोकांक लागून. एंड आय वील ऑलवेज बी फर्म. म्हाजेर कितले नेगेटीव गेले कितें गेले आय डोंट केअर बट आय वील बी ऑलवेज बी द पीपल ऑफ गोवा आनी मुरगांव. तुम्ही ते सांगनाका कित्याक तुम्ही म्हणटले बट देर इज पॉलिटिक्स इनवॉल्व. Is there is a is this whole conspiracy part of politics? I will explain to you this in detail, but still I am telling you, आमी पॉलिटिक्सान आसा. आमी केन्ना चिंतून आसले पॉलिटिक्सान पावलो सुद्दां कितें धक्के खावन पॉलिटिक्सान पावला आनी आयज आमदार म्हणून हांगा उबो आसा. सो म्हाका तेजें दूख खबर आसा. तेजें म्हत्व म्हाका खबर आसा. इम्पॉर्टन्स खबर आसा. एक मनशाक ह्या पोजिशनाचेर पावपाक जे त्रास हांवें काडला तेजे लागून सदांच म्हजो फर्स्ट स्टेप उरता कितें हांवें जे ह्या पोजिशनार पावले लोकांक लागून पावला. सो पीपल ऑफ मुरगांव गोवा इज माय फर्स्ट प्रायोरिटी. नॉट अदर पीपल, नॉट आउटसायडर्स, नॉट एमपीटी ऑर हे जे भायले कोण आसा पळय हांगा धंदो करता ते म्हजी प्रायोरिटी न्हू. माय फर्स्ट प्रायोरिटी वील बी द पीपल ऑफ गोवा, पीपल ऑफ मुरगांव गोवा. कित्याक म्हाजो स्टँड आसतलो तो लोकांक लागून स्टँड आसतलो. दे इलेक्टेड यू. दे हॅव इलेक्टेड मी. हेंच्या लागून हांव स्टँड केन्ना घेवपाना आनी घेवपाचो आसलो जाल्यार खूब पयलीं घेवपाचो. सो हे इश्यूचेर हांव तुका एक सेपरेट बरी बायट एक्सपोज आसतलो. तूं जाणा जेन्ना हांव उलयता तेन्ना एक्सपोज करतलो आनी बिग धमाका करता. बिग धमाका इज इन ऑफरिंग अशें आमदाराचें म्हणणें आसा ऑन दी एमपीटी इशू जे कॉन्ट्रोवर्सी चालू आसा. सद्या जे जेटी भागाचे लोक आसा तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता. एवरीबडी इज लुकींग विथ पॉझिटिविटी की तेंचो जो एक इशू आसा सिमिलर अगेन विथ दी एमपीटी घराचो इशू तोय सुटावो बेगीन जावचें. आनी हे जे म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता कोसळ्ळे आसा लँडस्लायड जाला तेजे हेतूनय कितें तरी बेगीन तांकां रिलीफ मेळटलें. तुमी हांगा रावता? खंय रावता तुमी? सो जे आमदारान म्हणले घराचो मोठो इशू आहा खरेंच मोठो इशू आसा न्ही? हॅरेसमेंट आसा तितले 2-3-4 वर्सांनी बीन हें धाडटा आमकां नोटीस एमपीटी. आतां तुमचो आनी खंय घर बीन आसा? ना आमचे आमी आमचे 4-5 पिढयो सोंपले हांगा. 5 पिढी हांगाच रावता पोर्तुगीज टायमा पासून हांगाच रावता. हय पण आतां फाल्यां सपोज एमपीटीन कितें सांगलें जाल्यार खंय वयतले? मागीर तेंच आतां कितें करतले आमी. सो फ्रेंड्स आयकला तुमी हे जो प्रश्न आसा हेजो आमी एक इन डिटेल तुमच्या खातीर एक इंटरव्यू करतले. नॉट ओनली एट दीस एरिया अदर एरियाज एफेक्टेड विथ for having their homes around the Mormugao Port Authority तुमचे खातीर. But today I just touched upon that issue to highlight that हांगा मुरगांव तालुक्यान everything is unstable. कितें ना कितें जायत आसा
केन्ना कोणाचे घरा मोडटले केन्ना कितें जातलें कांयच गॅरंटी ना. सो आयज जे आमी जाग्यार आसा ते जाग्यार आयज इन्स्पेक्शन जालें आनी लोकांनी उलयले.